खबर मात सिरियस आणि दुःखाची आसा. ते खबरीची सुरवात एक कवितेंतल्यान करता. कवितेचें नांव जावन आसा सरकार तुमच्या दारी. सरकार तुमच्या दारी हे गोपालचारी. सरकार तुमच्या दारी हे गोपालचारी. घर तुमचे मोडून उडयलें रे. घर तुमचे मोडून उडयलें रे. आता कोणाकडे वतले कोणाच्या घरी. आता कोणाकडे वतले कोणाच्या घरी. आय एम सॉरी तुमचे कडेन ना जाली फरारी. आय एम सॉरी तुमचे कडेन ना जाली फरारी. मिस्टर चारी आय एम रियली सॉरी. चारी फॅमिलीचें एक घर मोडलें. जंय ते रावताले. लिबरेशनाचे पयलीं आनी लिबरेशनाचे उपरांत गोंयांत बरेच असे लोक आसा जांचे कडेन आपल्या मालकीची जमीन ना. नासली अजुनूय ना. बरेचशे कायदे आयले. मुणकार कायदो आयलो. टेनन्सी कायदो आयलो. खुबशे जाग्यार पडले आसतले पूण बरेचशे जाग्यार पडोंक ना. मजगतीन तेन्नाचे प्रधानमंत्री लेट श्रीमती इंदिरा गांधीन एक 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणून काडलो आख्या देशान. आनी गरिबांतले गरीब जे आसा तांकां 100 स्क्वेअर मिटर जमण्यो मेळ्ळ्यो. बरेच लोकांक मेळ्ळ्यो. कांय लोकांनी ताचो गैरवापर केलो आसतलो. विकल्यो आसतल्यो. कॉमर्शियल केलें आसतलें. पण ही अशी एक केस आसा जाणें तेन्ना घर बांदिल्लें तें आजून त्याच घरांत ते रावताले. हे गोंयकार चारी चडशे आर्टिजन आसता. तर सरकाराक दिसलें आत्तां की तें घर इल्लिगल म्हणून. मे बी पार्टली इल्लिगल. कित्याक फॅमिली जशें वाडटा तशें घर वाडोवपाचो एक प्रयत्न जाताच. पण आपलेच सुवाते भितर केल्ल्या कारणान ताका दुसरे उपाय आशिल्ले. पण ते सरकारान तशे उपाय काडूंक ना. पण ताचें घर मोडून उडयलें. तर हितूंतल्यान एक दिसता की कॉमन जो गोंयकार आसा आनी जाका गरिबी म्हणून गरिबींतल्यान भायर काडपाक एक 20 पॉयंट प्रोग्रामांतल्यान एक लिफ्ट दिली. तर एक फूल सर्कल मारून आयच्या सरकारान ताका वयर पावलो तो सकयल परत गरीब केलो. ही आयची परिस्थिती. आतां गोंयान भितर जे दिल्लीवाले धुमशण घालता रायट फ्रॉम पेडणे टू काणकोण ताचेर चडशें लक्ष केंद्रीत जायना. ते मागीर दोंगर कापता. झरे फोडून उडयता. रानां कापता. शेतां भरता आनी आपल्याक जाय तशें करता. आनी तांकां स्पेशल प्रोटेक्शन आसल्या भशेन सरकार FAR 300 FAR दिता तांकां. जंय 20-25 माळ्यांच्यो बिल्डिंगे ते बांदूंक शकता. ह्या परिस्थितीन गोंयकारांनी विचार करपाक जाय की आपलें स्थान ह्या आपल्या गोंयान आज खंय पावलां तें. चारी फॅमिलीक खरें म्हणजे न्याय मेळपाक जाय आशिल्लो पूण तो मेळोंक ना. अशे कितलेशे गोंयकार पिडीत आसा. तांकां न्याय मेळना. कोर्टाची ऑर्डरीच्यो खबरो केल्यो जाल्यार कोर्ट तशे खूब ऑर्डरी पास करता. आनी सगळ्योच कोर्टाच्यो ऑर्डरी हे पाळटा. सरकारान पाळटा अशांतलो प्रकार ना. आतां हालींच टायगर रिजर्व डिक्लेअर कर म्हणून कोर्टान ऑर्डर पास केली 3 म्हयन्यां भितर कर म्हणून. ते सरकारान कांय करूंकच ना. हाज्या पयलीं ऑर्डरी जाल्ल्यो आसा की इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाक किनारपट्टीचेर कंट्रोल आसपाक 15 दिसांनी मामलादारान इन्स्पेक्शन करूंक जाय. म्हयन्यांतल्यान एक पावटी डेप्युटी कलेक्टरान इन्स्पेक्शन करूंक जाय. 3 म्हयन्यांनी एक पावटी कलेक्टरान थंय भोंवडी मारपाक जाय. हे कन्स्ट्रक्शनां आडोवपाक कोण करता? कोण करिना. 40 आमदार एकठांय येता कायदो बदलपाक जेन्ना कोर्ट आदेश दिता कितें तरी मोडपाक जाय म्हणून. अशीं आमचे कडेन खूब उदाहरणां आसा. पूण हें उदाहरण पळयलें जाल्यार चारी फॅमिलीचें तातूंतल्यान सिद्ध जाता की कॉमन गोंयकार म्हणटा तो एक नंबर, एक वोटींग नंबर, ताज्या फुडें तांकां कांयच म्हत्व ना. विचार करपाची गरज आसा. विचार करपाचो वेळ आयिल्लो आसा.